वीरबाब, तुम्ही चेअरमॅन जाल्ल्याक जायती कामां जी आसा ही चालीक लागलेली आसात आनी आमी पळयताच. थंय मागीर आमचे दादा वैद्या कडली चौक आसूं, अश्यो जायत्यो गजाली चालीक लागल्यो. पूण एक सातत्यान जेन्ना आनंद आशिल्लो चेअरपर्सन तेन्नाच्यान ही गजाल आमी पळयतात की प्रत्येक फावटी आमी एकूच विशय हायलायट करतात, तो म्हटल्यारूच पे पार्किंग करता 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 करून तुम्ही पयलीं 2 म्हयने सांगले, मागीर 1 म्हयनो सांगलो, मागीर 8 दीस सांगले, मागीर पुलीस स्टेशना कडल्यो सगळ्यो गाडयो काडल्यो, थंय सगळें डांबरीकरण केलें, सगळें केलें. 8 दिसां भितर जातलें म्हणून सांगलें. पूण आतां हे गजालीक जवळ जवळ 6 म्हयने जाले. आतां केन्ना तरी हें पे पार्किंग जातलें, तुमच्या हितून तरी जातलें काय म्हणटा हांव. आदले आमचे नगराध्यक्ष तेंच्यांनी जे पे पार्किंगाक ज्यो आमच्यो जागा आशिल्ल्यो त्या आयडेंटिफाय केल्यो आनी नोटिफिकेशनाक डेप्युटी कलेक्टराक धाडल्यो. तेन्ना आमकां ते नोटिफिकेशन आयलें तेन्ना आमी ते 10 जागा ज्यो आसा ते पळय तेन्ना आमी त्यो PWDक डेव्हलप करपाक दिल्यो. एक ओल्ड बस स्टँडा कडली आनी दुसरी आमची पुलीस स्टेशना सायडीची. थंय आतां ग्रावट केल्लें आसा. ते ग्रावटाचें कितें आसा, पेंट उरपाना. आतां तेजें कितें आसा, तें हॉटमिक्स PWDन ते जे कोणाक एजन्सीक काम पडलां तेका तें दिल्लें आसा. वर्क ऑर्डर सुद्दां इश्यू जाल्ली आसा. तें हॉटमिक्स आनी मार्किंग तें जाले नंतर आमी रोखडेंच करतले. कित्याक आमी हेज्या पयलीं आमचे आदले नगराध्यक्ष बाब आनंद आसतना हे बीन पयशे बीन आमी ठरयल्ले आसा 2 व्हिलराक आनी 4 व्हिलराक. ते प्रमाणे मागीर आमी एकदां तें मार्किंग जालें ओल्ड बस स्टँड आनी आमचे पुलीस स्टेशन सायडीच्यान ते आमी सुरवातेक ते आमी पयलीं चालू करतले. बाकीचे जे आमचे जे आमी आयडेंटिफाय केल्या प्लेसीस फुटपाथा कडेन ते आमी मागीर करतले. कित्याक आतां सिवरेजाचें बी काम जावना. कित्याक सिवरेज जेन्ना काम कंप्लीट जातलें तेन्ना आमकां सारकें सुरळीतपणे आमकां थंय पार्किंगूय बी करपाक मेळटलें. कित्याक एकदां आमी पार्किंग चालू केलें, परत मागीर सिवरेज वर्क चालू जालें कित्याक परत आमकां थंय बी बंद दवरपाक पडटलें. म्हणून आमी थंय मातशें रावल्या फुटपाथा कडेन आमी जे पार्किंग आयडेंटिफाय केल्या थंय आमी रावल्यात. बाकीचे जे आसा आमी ओल्ड बस स्टँड आमचे पुलीस स्टेशन सायडीच्यान आसा ते आमी इनिशियली आमी चालू करतले. ओके, आमी पळयतात की लोकांक भरपूर त्रास जाता फोंड्या पार्किंगा खातीर. आनी हो पार्किंगेचो विशय प्रत्येक फावटी आमी तुमकां विचारतात. तो मागीर फाटले नगराध्यक्ष कितलेशेच जावन गेले, मागीर तुमी आतां सध्या आसा. सो जातलो तरी हो काय तुमी परत हेका स्थगिती दितले? जातलो. कित्याक कालूच आमचे PWDचो तुम्ही आसा, प्रत्येक फावटी तेच एक्झिक्युटिव्ह सांगता. इंजिनियर आसा, कालूच उलोवप जालां. प्रत्येक फावटी न्ही, जाता कितें तें आमी कलेक्टराकडल्यान जेन्ना आमकां नोटिफिकेशन आयलें तेन्ना आमी तें PWDक डेव्हलप करपाक दिल्लें. तेंच्यांनी मागीर टेंडर करून मातसो तेका मातसो टायम लागलो. आतां ते ऑलरेडी तेका कामूय बीन तेका इश्यू जाल्ले आसा कॉन्ट्रॅक्टराक. तो बेगिना बेगीन तेणी सांगलें की आमी हॉटमिक्स करून मार्किंगूय बीन करून दिलें. मार्किंग जाले नंतर आमी तुरंत रोखडेच आमी चालू करतले पे पार्किंग. कित्याक थंय ज्यो स्क्रॅप गाडयो आशिल्ल्यो त्यो सबंद गाडयो काडलेल्यो आनी आयज ते परत गाडयो आशिल्ल्यो तश्यो परत गाडयो येयल्ल्यो आसात. सो परतूय त्यो काडपा खातीर परत खर्च. ना तें आसा. आमी एकदां कितें तें करतले. कित्याक आमी जे कॉन्ट्रॅक्टरा कडेन आमी एक्झिक्युटिव्ह इंजिनियर आसा तेजे कडेन उलोवन एक दिसान कितें तें करतले हॉटमिक्स आनी मागीर हॉटमिक्स जाल्या नंतर 1-2 दिसान तो मार्किंगूय बीन करतलो. मार्किंग जाल्या नंतर आमी बेगिना बेगीन तें चालू करतले. बरें, SS मोबायलाच्या ऑपोजीट तुमी एक जाळी मारलेली आसा एका बिल्डिंगेक, बरोबर? थंय पयलीं केनरा बँक आशिल्ली. सो ती जाळी मारल्या, थंय 2 व्हिलर पार्किंग आसा, 4 व्हिलर पार्किंग आसा आनी थंय तुमी पार्किंग करूंक दिनाशिल्ले. सो आतां थंय रस्त्यार पार्किंग जाता आनी सांजच्यो जर आमी पळयलें आसा जाल्यार पुराय ब्लॉक जाता. थंय कोणाचेंच लक्ष ना. थंय ट्राफिकेचें लक्ष ना, कोणाचेंच लक्ष ना. ट्राफीक पुलीस येता, पळयता, वयता. सो हेजेर तुमी लेटर करता म्हणून सांगलें तुमी केलें? ना लेटर बी केला आनी आतां परत आमचे ट्राफीक सेल जे आसा तेंचे कडेन उलोवन थंय नो पार्किंगूच करपाक लायता. कित्याक सांजच्या वेळार खरेंच थंय अशें खूब कंजेस्टेड जाता. म्हणून आमी बेगिना बेगीन आजूय बीन उलोवन बेगीन थंय बीन आमी एक थंय होमगार्ड किंवा थंय दवरतले. कित्याक एकदांचे थंय पार्किंग बंद जावपाक जाय म्हणून. बरोबर. आनी 1-2 दिसान आमी आतां दादा वय चौक जो आसा तोय बीन आमी CSR फोंड्यान आमच्या राज हावजिंगान बीन केल्लो आसा. तो 2 दिसान आमी तेजे बीन इनोग्रेशन आसतलें. मागता की फाटल्या चेअरपर्सनान अशीच आश्वासनां दिली, तुमी तरी ती कंप्लीट करची अशें मागता. ना आश्वासनां न्ही. सगळ्यांनी आमचे जे कोण माजी नगराध्यक्ष सगळे आशिल्ले सगळ्यांनी आसतना खुबशे प्रयत्न केले आनी खुबशीं कामांय बी केली आदलेचे. आनी हांव बीन आतां नगराध्यक्ष जाला, म्हाजें बीन एक फोंड्या क्लीन आनी ब्युटिफूल करपाचें
आसा सगळे कावन्सिलरांचोय बी बरो म्हाका सपोर्ट मेळटा आनी आमी तेच प्रमाणे आतां फीश मार्केट आज जे पालिका बाजार जो आसा तेजे बीन ताका कॉन्ट्रॅक्टराक वर्कडो इश्यू जाल्या तेय बीन आमी रिहेबिलिट करून वेंडर्स जे आसा तांकांय बीन आमी काम करपाक एक जागी मोकळे करून दितली आनी फीश मार्केटूय बीन जे आमी टेम्पररी करपाक थरयला बेजमेंट पार्किंगान तेजें बीन म्हाका दिसता आमी सोमार ते मंगळारांक आमी एक थंय बीन आमी चालू करपाचें हें सांगतले कॉन्ट्रॅक्टराक. ओके.